नमस्कार, माझे नाव अनंत अजय नाईक. तुम्ही पाहता अनंत एक्सपिडिशन गोवा. आज आपण आलो आहोत मार्शलमधील श्री भगवती चिमलकारीण देवीच्या मंदिरात. चला आपण देवळामध्ये जाऊन देवीचे दर्शन घेऊया व देवळाबद्दल माहिती करून घेऊया. नमस्कार काका. नमस्ते. तुमचे नाव कितें? शिवानंद नरसिंह प्रभू चिमुलकार. तुम्ही आमकां ह्या देवळाबद्दल कितें माहिती सांगपाक शकता? हय, पयलीं देवीचें फक्त भगवती म्हणून तिका बसताले आनी ही देवी पयलीं भगवती नागेशी आशिल्ली. नागेशी आनी थंय एक पेड आशिल्लें आनी थंय एक धाकटी देवळी आशिल्ली, तातूंत ती थंय वास्तव करताली. मागीर जालें काळांतरान आमचो मेन पळय प्रभू म्हणून आशिल्लो, आमचें आडनांव पयलीं प्रभू आशिल्लो पळय, तो न्याय निवाडो करतालो नागेशाच्या देवळान वचून. तो जसो जाणटो जावंक लागलो की ताज्यान जमना जालें येवपाक वचपाक. म्हूण ताणें कितें केलो की एक पर्याय काडलो गांवच्या लोकांनी, आनी ताणें की कितेंय आमी मिटींग घेता सदांचे भशेन 3-3 म्हयन्यांनी, कितें पळय निर्णय जाला ते तुका येवन सांगता. त्या प्रमाणे तें चलतालें. मागीर कांय काळांतरान थोड्या वर्सांनी तें कांयच सांगपाक येना जालें. तेन्ना ताका एका गांवकारानूच सांगलें की तुजो हांगा आतां अपमान जाता, तुका कांयच सुद्दां वॅल्यू ना, तेन्ना तूं हांगासून वच म्हणून. आनी त्या प्रमाणे देवीन ताका दृश्टांत दिलो की बाबा आतां आपणाक हें जायना जाल्यार आपणाक नाल्ल आपणाक लाय आनी घे आनी ज्या जाग्यार स्थिर जाता थंय देवी स्थापन कर म्हणून. त्या पद्दतीन त्या प्रमाणे तो गेलो. तो नाल्ल जेवपाक म्हूण ते राविल्ले पळय, ते पिठाचो गुळो करून तो नाल्ल दवरलो. ते आतां जे थंय कपेल कशें आसा पळय, थंय तो नाल्ल स्थिर जालो, उखलना जालो आनी थंय मागीर देवी स्थापन केली. ते देवी स्थापन करून सकयल तळी बांदली. अशी जवळ जवळ 100-125 वर्सां ती चिमला उरली. मागीर परत भाटाभाटीचो प्रश्न जायना फुडें चोडणा गेले. चोडणा श्रीराम राजेच्या घरान म्हणजे एक 3-4 रूम दिले ताणें. थंय देवीचें वास्तव आशिल्लें. 14 वर्सां थंय उरली ती. 14 वर्सां ती मया शिफ्ट केली तिका. मया शिफ्ट करना फुडें थंय तशी 100-125 वर्सां उरली आनी मागीर थंय तळी बांदली. बांय आसा, भगवतीची बांय आसा, तळी आसा, ताका चिमुलकाराची तळी म्हणटा. आनी चिमूल वाडो आसा, सगळो चिमूल वाडो तो आसा. मागीर 1751 देवी माशेलान आयली आनी थंय आमचे हे पळय कुंजार आसा, तांचे कडेन नागेशी देवळा कुशीक ते हाजे घर आसा पळय, नांव कितें म्हणटा, सौंदेकर राजांनी ते हें करून आमकां देवळा